सकणांक म्हजो प्रणाम. आज हांव कोडयाळ आयिल्लो मिलाग्रीस हॉलाच्या मुखल्या कुशिनासच्या एडोरेशन मोनेस्ट्री म्हणले एक देव तेंपलाक म्हळ्यार कॉपेल म्हूण येता. सो थंय आयिल्लो. आज थंय येवन मागया म्हूण येतना म्हाका आज भितर येतना एक शॉक आहलें. कित्याक म्हळ्यार हांगा कुरीस आनी सक्रामेंत मोडुल्ले कुरीस जेजूची मुर्ती तशेंच सक्रामेंत एका टायमार तुमी गोत्त आसा जावंक पुरो एका इगर्जेंत हे मोडुल्ले खबर जाल्ले. सो तेंत तशेंच कशें मोडलां तशेंच ह्या देव तेंपलान दवरलां. तशेंच हांगा पळयल्या बरी तुमकां हांगा भितरली माद्री म्हूण सांगून सिस्टरां आसतात तीं भितरच आसतात 24 hours भायर येनात. ती आमचे पासून आमच्या आंगवण्यो या आमचे कलया आसल्यार ती आमचे पासून मागतात. आतां क्रिसमसाच्या टायमार ती आसनात. तशेंच हांगा मस्त एक बरी एक म्हळ्यार बारीक बरी इगर्ज धाकटे इगर्ज बरी एक आमकां म्हळ्यार पळय येता तुमकां मागोवंक बरें बारीक बरें एक जागो आसा. सो तुमकां टायम आसल्यार या तुमकां एक मोन आसल्यार दयेकर हांगा येवन मागा. कित्याक म्हळ्यार हें पळोवचें तुमी भितरल्या माद्रेंचे कूड जावन आसा. सो म्हाका हांगा येवन भारी बरें बगलें. सो हें म्हाका आसलें एक्चुली गोत्त नासलें. आयलो म्हाका बरें बगलें बरें जालें म्हूण चिंता. सो तशेंच तुमी येया म्हूण सांगून तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता.